केमिकल केमी थ्रू केमिकल आमी शेत ग्रो करता. व्हेरी रेअर खंय तरी पळयता की ऑर्गेनीक फार्मींग जाता, पूण आमी चडशे पळयतात ते सारेंच घालतात, म्हणजे केमिकल घालून ग्रो करतात आनी ते आमी खातात, एब्जॉर्ब करतात. सो सुरय तांदूळय तशेंच आसता. सो हांव कित्याक लागून सांगता, जर खावपाक कांय प्रॉब्लम ना, तुमी कितेंय खावंक शकता, पूण तितलें हार्डवर्क जाय आनी हार्डवर्क करता आसतना योगा व्हेरी इम्पॉर्टंट. आयज आमचो ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर तशेंच आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर, आयज पूर्ण देशभर, आख्खो संवसार आयज आमकां पळयता की आमी योगा डे कशे सेलिब्रेट करतात ते. योगा म्हणटात ते आमची आमचे भारताचे रुट्स आनी कल्चर. आयज संवसाराक अख्ख्या कोणी योगा शिकयला जाल्यार आमच्या भारत देशान शिकयला. आमचे ऋषी महाऋषी पयलींच्यान योगा करीत आसले आनी तांकां खबर आसली तर योगा म्हटल्यार कितें आनी योगा बॉडयेक कितलो तुजो सांबाळूंक शकता म्हणून. त्या टायमाचेर जे लोक आसले ते 100-200 वर्सां जगताले, कित्याक योगा करताले, प्राणायाम करताले, वेगळे वेगळे एक्सरसायज, म्हणजे नॅचरल एक्सरसायजीस करताले. तुमी पळयता आसतले, चड काय उलयना, पूण म्हाका हें दिसता, कित्याक म्हाजे चेंजीस हांवें पळयला म्हणून सांगता. आयची चडशी महिला आहात ती खंयची तर खंय ना खंय तांकां खुबशे रोग जाता, डिजीज जाता, कित्याक इजी लायफ ऑफ लिवींग आमी धरला. म्हणजे पयलींची महिला पयशे जाल्यार सकाळी फुडें उठ्ठाले, लाटीचें उदीक काडटाले, नाजाल्यार बांयचें उदीक काडटाले, म्हणजे राजवान. सो ती एक एक्सरसायज. आमची आयची बायलां कितें करतात? जिमान वयतात पुलीस बीन वचपाक. सो त्या टायमाचेर आमची महिला न्हू, जेंट्स सुद्दां पोरसांनी वयताले, शेतांनी वयताले, सकाळ फुडें काम करून मागीर आपल्या कामाक वयताले. सो ऑटोमॅटिकली नॅचरल एक्सरसायज जाताली. आयज ती जायना. सो इवन महिला कपडे धुताले फातरीचे, ती एक एक्सरसायज जाताली, पूण कामूय करताले आनी बॉडीची फिटनस उरताली. ती आयज उरना. ताका लागून मागता सगळ्यां कडेन की आमी मुद्दामून आपल्या हेल्थाची काळजी घेवंक जाय. आपल्या जिवाची काळजी ही तुमच्याच हातीन आसता. म्हणजे योगा जर करीत जाल्यार म्हाका दिसता कंप्लिटली ट्राय करा. खूब जाण करता आसतले, पूण म्हाजेर हांवें म्हाजे चेंजीस पळयल्यात. विदीन वन मंथ हांवें म्हाका पळयलां की हांव कंप्लिटली चेंज जाला, म्हाजें लायफस्टायल चेंज जालें आनी हांव फुल्ली डेडिकेटेड, कॉन्सन्ट्रेटेड म्हाज्या कामार आसता. म्हणजे योगा केल्या उपरांत तुका फोकस तुज्या गोल्सांचेर, तुजे टार्गेट्स कितें आहात ते कंप्लिटली चेंज दिसतात, वायट दिसतात आनी क्लियर कट, म्हणजे आं येस, आपूण त्या टार्गेटार पावोंक शकता, हे योगा शिकोवंक शकता. ताका लागून मागता सगळ्यां कडेन, yoga very important. Every day 45 minutes to one hour yoga must. पळयात, ऑनलायन सगळे योगा सेशन्स तुमकां मेळटात. मेडिटेशन्स व्हेरी इम्पॉर्टंट. सो हें करात आनी तुमच्या भुरग्यांकूय शिकयात की कित्याक जाणा, नॅक्स्ट जनरेशन जे येतले ते जनरेशन आमचें फूल योगा फोकस्ड आसूंक जाय आनी आमची भुरगीं हेल्दी आनी यंग दिसूंक जाय. हे परत एकदां thank you, सगळे हांगा येयले, हांगासर योगा डेक तुमी पार्टिसिपेट जाले. अशेंच एकजुटीन, एकवटीन रावया. धन्यवाद. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो, गोंयकारा खातीर.